आयज आमचो पळय कॅन्डिडेट आहा वॉर्ड नंबर 1 मयूर उसकायकर तो तेणें नॉमिनेशन फॉर्म भरलें, स्क्रुटनी जाली, तेणी ऑब्जेक्शन घेतलेलो ताच्या फॉर्मात आनी मामलेदारान ऑर्डर पास केली की आमी तेंचे ऑब्जेक्शन घेतलेली तेंच्या कॅन्डिडेटाचेर आनी मामलेदारान ऑर्डर पास केल्ली की दोन्ही कॅन्डिडेट रावतले म्हणून. पूण आतां पळोवंक कितें जाता हिंगा त्या भुरग्याच्या घरा एक्स डेप्युटी सरपंच रेखा पाय आनी जिल्हा परिषद आमचे वॉट्स नेम अंजली नायक हिंगा तेजे घरा येयल्या आनी तेजेर प्रेशर घालता विड्रॉ करपाक. कित्याक तांकां प्रेशर घालता म्हणून आमी नको, तांकां कॉन्फिडन्स आहा ते जिखून येतले म्हणून बाबुशान सांगलेलें. बाबुशान म्हणलेलें की आमकां जाय ऑपोजिशन, आमकां कोण रावलेलो जाव, आतां रावलेलो जाव भुरगो रावता, तयार जाला भुरगा तो रावपाक. तेजे घरा काल राती आनी गुंडा धाडलेले, आयज सकाळी सान तो ते भुरगे हिंगा येवन तेज्या घरा भायर भोंवता आनी हे कितें करता, प्रेशर घालता तेजेर. आतां म्हाज्या हिसपान आमी तेजेर प्रेशर घालना, आमी ताका म्हणटा बाबा तुका विड्रॉ करूंक जाय, तूं बिलां विड्रॉ करूंक जाय जाल्यार कर. पूण आमी इतलेंच म्हणूंक सोदता की बाबूश व्हडले व्हडले सांगता की आमकां ऑपोजिशन जाय, आमकां हें जाय, आमकां तें जाय. मागीर कितें गरज आहा हिंगा रेखापाय धाडपाक, कितें गरज आहा अंजलीक धाडपाक, कितें गरज आहा ते एका तेका हिंगा धाडपाक आनी त्या भुरग्याचेर प्रेशर घालपाक. आतां आमी ताका सांगलां तुका विड्रॉ करूंक जाय जाल्यार विड्रॉ कर, पूण हें लोकांक कळोंक जाय की म्हणटना हे व्हडले व्हडले शापोतां सांगता की आमकां ऑपोजिशन जाय एंड डेमोक्रेसी, इफ यू हॅव सो मेनी प्रॉब्लम्स यू मस्ट स्टँड फॉर इलेक्शन्स एंड यू मस्ट विन. when a young boy, OBC boy from a backward class has filled up his nomination form and he is standing for elections, okay, मागीर हे कित्याक धाडटा तेका मेळपाक, कित्याक धाडटा तेका? तुमी कॅम्पेनिंग करा ना तुमचें. हिंगा येवपाची कित्याक गरज आहा? हिंगा येवन बसल्या ती आतां आमच्या फुडल्यान घर आहा त्या भुरग्याचें, हिंगा येवन बसल्या आनी तेका सकाळी सान तेजे माय आनी तेजी धाकटी भयण आहा घरा तेंचेर प्रेशर की बाबा तुज्या चल्याक सांग विड्रॉ कर म्हणून. अरे कित्याक विड्रॉ कर? तुमकां इतलो कॉन्फिडन्स आहा तुमी जिखून येतले म्हणून न्हू जाल्यार तेका रावन दी न्हू. तेका आनीक तुमी सांगा बाबा तूं रावता राव, तेका हें करूंक जाय, तेका फुडार दिवंक जाय. पूण हें कितें करता, हे येयला आनी कितें म्हणटा की विड्रॉ कर म्हणटा. ओहली गजाली तालिगांवान घडटा, उलयता एक आनी मागीर हाटल्यान कोत्ता दुसरें. हेंकोडे मेरे हे सामके बिल्या, सामके म्हणजे सामके बिल्या. तालिगांव आख्खो वारो पळय आहा ऑपोजिशना बरोबर आहा, पूण हे सामके बिल्या म्हणून हे हिंगा येवन बसल्या हे भुरग्याच्या घरान आनी ताका विड्रॉ करूंक लायतले. म्हाका दिसता आमी ताका सांगला बाबा तूं भिता आनी तुका टेन्शन आहा जाल्यार तूं विड्रॉ कर आनी काबार कर म्हणून. पूण हें लोकांक कळोंक जाय की म्हणटाना एक म्हणटा आनी हाटल्यान प्रेशर घालता आनी हाटल्यान दुबाव घालता लोकांचेर. ओहली गजाली हेंची ओहली कुर्तुता आहा. एक्चुली हेंकोडें कांय म्हणल्यार एक्चुली कांय हेंकोडें हें अहें कॉन्फिडन्स ना की आमी निवडून येतले म्हणून, कांयच झिरो कॉन्फिडन्स. पूण म्हणपाचें आनी कॅमेराचेर सांगपाची एक गजाल आसता आनी हाटल्यान दुसरी गजाल आसता. आतां तुमीच पळोवपाचें की हें कितें जातलें हिंगा. कित्याक आत्तां सुद्दां आमी उलयता पळय तेन्ना की तेज्या घरा भुरग्याच्या घरा मयूर उसकायकर पळय तो कॅन्डिडेट आहा, तो नॉमिनेट जाला, तेजे स्क्रुटनी जाल्या, सगळें जालां, तो तयार आहा. तयार आसतना तेका ते प्रेशर घालता. फाल्यां तो विड्रॉ केलो म्हणजे तुमकां कळपाचें की बाबूश पळय व्हडले व्हडले शापोतां सांगता पळय लोकांक की आमकां ऑपोजिशन जाय आनी आमकां हें जाय आनी आमकां तें जाय. तें सगळें फोटींग, तें सगळें दाखोवपाक, म्हणजे हेंचें दाखोवपाक एक हत्ती आहल्यान दाखोवपाचें दात दुसरें आनी हावपाचें दात दुसरें. ओहली हेंची कुर्तुता आहा आनी ही आहा परिस्थिती तालिगांवची. दॅट्स ऑल आय वॉन्ट टू से. थँक्यू.